नमस्कार. आज आम्ही आझाद मैदानाच्यान गोंयच्या जनतेच्या मुखार आयिल्लीं आसा की सांग्यार जे पोलिसान आज जे कॉमन मनीस आसा तांकां सतावपाचें जे सत्र सुरू केलां आनी जे आमचे मिनिस्टर आसा तांच्या आशिर्वादान हें चालू केल्लें आसा, सो जाचे झलक 26 तारखेक लोकांनी पळयल्लीच आसा. सो आज हे जे चल्लां प्रकरण हें आतां पासून न्ही, हें पयलीं पासून चल्लां, फक्त तें ऑनलायन रिकॉर्ड जालां म्हणून आज लोकांच्या नजरेक आयिल्लें आसा. सो आज सांग्यार जी दादागिरी, जी हुकूमशाही चालू आसा, जे करप्शन, जे रॉंग डुईंग, स्पेशली मिनिस्टर किंवा ताजे वांगड्याचे, जे रिपोर्टर, जे जर्नलिस्ट किंवा जे एक्टिविस्ट आज आवाज उठयता किंवा एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आवाज उठयता, तेन्ना तांकां किंवा तांच्या फॅमिलीक कसो हॅरेस करप हें कालच्या हातूंतल्यान दिसप येता. हें सत्र जे अमित नायक किंवा ताच्या फॅमिली भितर हें 13 सप्टेंबर ह्या दिसाच्यान चालू जाल्लें, जेन्ना अमित नायकाचे डेडली एटॅक जालो आनी हो डेडली एटॅक इम्रान बेपारी सारकेल्या जे हिस्ट्री शिटर्सांक हाडून केल्लो गेलो आनी आतां ऑलमोस्ट ताचो मास्टर मायंड जाणी सुपारी दिली तो प्रज्योत गांवकर, जो मिनिस्टर सुभाष फळदेसायचो निकटवर्ती आनी ताचो सरपंच, हो ऑलमोस्ट चार्जशिटाक भितर ताजें नांवूय आयिल्लें आसा. ताजे नंतर जेन्ना अमित नायक ह्या गोश्टीचेर आवाज उठयत रावलो आनी आवाज उठयता आसतना जेन्ना मिनिस्टराक दिसलें की आतां हो आवाज खंय आपल्या म्हाऱ्याक पावतलो, तेन्ना ह्या मिनिस्टरान आनीक खेळ खेळ्ळो. 12 डिसेंबराक जेन्ना SP सुनीता सावंत हिणें अमित नायक आनी ताजे घरकार राखी नायक म्हाका रितसर मिटिंगेक आपयल्लें एलॉंग वीथ DYSP सागर एकosकर, आनी आमी तिच्या ऑफिसाक 12 ते 12 आसात आनी 12 ते 3 म्हणल्यार तिच्या ऑफिसाक आसात. मिनिस्टर SP बरोबर आसा आनी अशें आसतना क्रायम ब्रांचाक भितर मिनिस्टरालो जो PA आसा, जो एक कंप्लेन दिता की त्याच वेळार रिवणा ह्या भागांत, जे ऑलमोस्ट मडगांवच्यान 25 किलोमिटर पयस आसा, ह्या भागां भितर अमित नायक खंय त्या मिनिस्टराची गाडी आडयता आनी ताजे कडेन 10 CR एक्सटॉर्शन डिमांड करता आनी सांगता की ते दिलें ना जाल्यार मिनिस्टर आली कसली डर्टी सिक्रेट आसा ते रिलीज करतलो. आनी ही क्रायम ब्रांच रजिस्टर करता. रजिस्टर करून जेन्ना आमी एंटिसिपेटरी करता तेन्ना पोलीस घरांत येवन फॅमिलीक त्रास करता. अमित नायकाचे फोटोज व्हायरल जातात. आज आमकां एंटिसिपेटरी मेळिल्ली आसा, पूण आज म्हणल्यार आमचे स्टेटमेंट रिकॉर्ड जायना आनी स्वताक एक कंप्लेनंट क्रायम ब्रांचाच्या SP वचून निवेदन दिता की 12 तारखेक हांव आपूण किंवा म्हजी घरकान्न खंय आशिल्ले SP ऑफिसाक आशिल्ले थंयच्यो CCTV फुटेजीस किंवा मोबायल लोकेशन हें तुमी घेवचें. आज ही परिस्थिती लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशनाची जाल्ली आसा आनी आतां तेवूय फसलो म्हणून कालचे जे सत्र आसा जे तांणी सुरू केल्लें, कित्याक ऑफेन्सीस तांणी सांगल्यो हांव ऑफेन्सिसाचेर उलयना, कित्याक ह्या ऑफेन्सिसाच्या अंडर ऑलरेडी ताका नोटीस येवन ताणें रितसर तांकां कॉपरेट जावन जें कितें आसा, जे ताका पुलिसांक रितसर आपली स्टेटमेंटूय दिल्ले, पुरावेय दिल्ले आनी आपली इनोसन्स आसा ते तांचे मुखार प्रूव्हय जाल्लें. पूण म्हाका खबर ना अचानक अशें कितें जालें की अचानक ही कंप्लेन आसा ती FIR भितर जाता आनी ती आउटरेजिंग मॉडेस्टी जाता आनी पोलीस 1.5 वरांचेर आमच्या घरा कडेन येता आनी हे जे सगळें अमिताक सोदपाची नाटकां करता, घर सर्च करपाची नाटकां येता. सो हे सगळें फक्त एक तेजे फॅमिली किंवा अमित नायकाक कसो हॅरेस करपाचो आनी तरी पूण आज तो आवाज उठयता किंवा आमी सत्यान आसा ते उलयता, ताचेर आवाज शिकपाचो आसा. पूण आज गोंयकाराक सांगपाक सोदता, आज हे जे एक्टिविस्ट तांणी म्हाका सांगलें की आमी आज तुमचे बरोबर येता कित्याक आमकां हें बरें दिसलें ना आनी ती आज आमच्या सपोर्टाक हांगा आयिल्लीं आसा. इतलेंच सांगपाक की आज गोंयांत तरी तर हांव आसूं किंवा अमित नायक आसूं किंवा ही बाकीची सगळी एक्टिविस्ट आसूं, आमी समाजा खातीर, सोसायटी खातीर काम करता, आमची फॅमिली आसता. पूण हे हॅरेसमेंट कितलें करप आनी कितले लेवलार करप हाची एक सीमा आसता. आज ज्या मनशाक दिसता की आपली फॅमिली हर्ट जाल्या, त्या मनशान आज म्हणल्यार चिंतलें ना की 13 सप्टेंबराक जेन्ना इम्रान बेपारी सारकेल्या हिस्ट्री शिटराक हाडून ज्या मनशाक काबार करपाक गेल्लो, त्याही मनशाक आज 2 भुरगीं आसा. एक 5 वर्साचो भुरगो आसा, एक 11 वर्साचो भुरगो आसा. ज्या भुरग्याक
आम्ही जवळ जवळ 1 म्हयनो स्कुलांतल्यान बंद दवरलो फॉर सेफ्टी पर्पज. आणि आता जेन्ना ताचे फोटोज ह्या दिसा व्हायरल करता की तो मिसींग फरार ह्या अर्थान करतात किंवा ते भुरग्यांक स्कुलांनी सुद्दां विचारता तुजे बाबाचे फोटोज येता. सो हें आज सत्र सांग्या भितर चल्लें आसा. कंप्लेनी दिल्ल्यो आज प्रवीण गांवस फक्त डस्टबिनाक उडयता. प्रवीण गांवस फक्त स्पेसिफीक कॅटेगरीली ज्यो कंप्लेनी दिता तो मास्टर दिता तेच आज काम करता. सो आज आमी सगळीं आसा आनी हांव तांकां हातूंतल्यान आज डिमांड करता की हो जो PI आसा ताका म्हणल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल सस्पेंड करपा जाय. आणि आज सांग्यात एक नवे PIची गरज आसा किंवा जाचे करून सांगेच्या जे जनतेक न्याय मेळटलो.